काही क्लायमेटीक कंडिशन आसूं शकता अंदू प्रत्येक भाटांनी खंय खंय गेले थंय 25-50 मोठे प्रॉपर्टीन एक 400-500 झाडां आसा थंय 50-40 अशे माड मेल्ले आसता झाडां ती कशी म्हणटा ते सुद्दां सरप्रायज जाल्ले आसा बागायतदार की आमची झाडां कशी मरता माडाची. ओके, म्हणजे जो कोण हांगा तुमी हांगासर विकता आसतना 35 वयर अजून मेरेन विकना? आमी 35 वयर विकूच ना. ओके, म्हणजे हांगासरल्यान मागीर घेतल्या उपरांत मागीर आपले मार्जिन लावन मागीर आपली मार्जिन लावा तेजेर आमचे कंट्रोल कांय ना. तुमी आतां खंयचो वयता तुमी पाडो हाडटा म्हणटा गोंया भितर? गोंय म्हणजे जेन्ना आमचे प्लकिंग चालू जाता न्ही हार्वेस्टिंग ते आमी प्रत्येक फावटी आमचे कोण आसा न्ही बागायतदार ते आमकांच दिता रेग्युलर सारके ते भायर वतना. तुम्ही कोणाक घालता मागीर सोसायटीक बीन घालता काय फक्त नाही आमच्या रिटेल दिता म्हणजे गोंया भायरूय धाडटा कर्नाटका धाडटा महाराष्ट्रा धाडटा तशें आमचे कस्टमर आसा तशें एजंटी आसता आमचे थ्रू एजंटी दिता. सो आता कशें जाता की जायते कडेन पळयता की पयलीं गोंयचो नाल्ल जो आसा हो भरपूर भायर वयतालो पूण आतां भायलो नाल्ल जो आसा हो गोंयांत येवपाक लागलेलो आसा की इतले मोठे प्रमाणात पीक देंवल्लें आसा अशें म्हणटात थोडे. पीक देंवल्ले कारणान आतां भायर म्हणून कमी ना मार्केट बरें टायट आसा तरी आसतना तो हांगा लोक प्रिफर करता कित्याक नाल्ल मेळचे न्ही अशें आसा. गोंयच्या नाल्लाक चड म्हणटा टेस्ट म्हणटा न्ही गोंयची नाल्लाक टेस्ट खरी पूण गोंयांत तितलो अवेलेबल ना न्ही मागीर लोकांक तो घेवचोच पडटा ना येयला. तुम्ही भाऊ आता इतली वर्सां धंदो करता तुमच्या ल्हानपणा पासून म्हटलें कितल्या पयशांनी सुद्दां नाल्ल तुमी अदमास हें केल्लो आसा? आता एक्झॅक्ट आठवना पूण कमी तो 300 रुपया 400 रुपया 1000 घेतलेलो आसा. आमी ल्हान आसतना म्हाजो बाबा घेतालो आनी तेंच्या फाटल्यान आमी हे कंटिन्यू दवरला. ओके, हांगा कितें म्हणटा सारकें? हांगा तळवली कासवाडा. तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव सुरेश नरसिंह नायक. म्हाका सांगा आतां भायल्या राज्यांतल्यान आडसरां येता भरपूर विकपाक त्या आडसराक लागून लोक नाल्ल बीन हें करता काय म्हणल्यार नाल्ल शॉर्टेज आडसरां विकल्यार पयशे चड आसा म्हणून? ना तशें कांय ना. ते कितें आसा तेजें प्लांटेशन वेगळें आसता आडसरांचें नाल्लाचें आनी तेजें लिंक कांय ना. हय. सो सादारणपणे एक भाटकार नाल्ल जाल्यार तो नाल्लूच काडटलो आडसरां केन्ना काडचो ना? आडसरां काडना. गोंयांत कांय ते काडले लोकांनी रिवण सायडीक मागीर केप्यां ते सायडीन आडसरां काडली मदीं पूण तेणी मागीर तें बंद केलें. माडाचेर इफेक्ट जाता म्हण माड दुखता आनी पीक कमी जाता म्हणून. आतां हो 45 रेट आहा म्हणटा मार्केटान तुमचो म्हणून 35 आहा आनी कितें देंवपाची शक्यता आसा रेट काय हो उरतलो तसोच रेट? सद्या तरी आनी 1-2 म्हयने असो उरतलो आनी पावसाचें कांय सांगूंक शकना फुडलें कितें कशें आसता तें. तुमचे कडेन कितल्या तरांनी नाल्ल आसा? एक 35 रुपया म्हटलो. आमचो 20 रुपयांच्यान स्टार्ट. बारीक 20, 25, 30 आनी मोठो तो 35 वयर आमी नाल्ल विकूना. तो रेअर मेळटा 10% बी मेळटा 35 म्हणटा तो. बाबा म्हाका सांगा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाची कितें सबसिडी बीन तुमकां मेळटा? आमकां सबसिडी मेळना ते बागायतदारांक मेळटा. आमी बील प्रोड्यूस करची पडटा तांकां ते बील मागीर ते एग्रीकल्चर हेका लायता डिपार्टमेंटाक आनी तांकां सबसिडी मेळटा. आमकां सबसिडी कांय ना. तुमकां सबसिडी कांय ना आनी गव्हर्मेंटान आमकां दिवपा जाय ती. आमी बिजनेस करता म्हणजे अजून पर्यंत कांय तशी पावलां उचलूं ना कोणें आनी आमकां मेळूय ना. पण तुमकां गरज आसा सबसिडीची? कितें तरी गरज आसा आनी दिवपा जाय गव्हर्मेंटान कित्याक चलपा जाय न्ही बिजनेस. आमचे लोकल लोक आमचे धंद्याक येवपा जाय रावपा जाय धंद्याक भायलेचे चड हें दिवपा जायना. आमी आसा तळावले कासान म्हणटा थंय आनी आमी हांगासरले जे होलसेल जे ओनर जे आसा सुरेश हांचे कडेन जेन्ना आमी उलयले की हांगासर तुमचो जो नाल्ल जो आसा हो कशा पद्दतीचो नाल्ल आसा कारण गोंयांत पुराय जर गोंयांत आमी पळयलें आसत जाल्यार नाल्लाचो रेट हो जवळ जवळ 40, 50, 55 अशा पद्दतीन रेट जाल्लो आसा. पूण जेन्ना आमी हांगासर तळावले येयले तेन्ना तळावले आमी पळयलें की तेंचो जो बिजनेस आसा हो होलसेलाचो बिजनेस आसा आनी कितलींशींच वर्सां जे तेंचे बापाय पासून जी चालू आसा तेन्नासून हे जे नाल्ल विक्री जे आसा हे तेंचे चालू आसा. पूण हांगासरल्यान नाल्ल जो आसा हो नाल्ल चडांत चड कितलोय मोठो सुद्दां आसलो जाल्यार हांगासरल्यान फक्त 35 रुपयांनी नाल्ल जो आसा हो हांगासरल्यान भायर सरता. मागीर जेन्ना कोणी जेन्ना दुसरो घेता तेन्ना मागीर तो आपली रेट लावन मागीर तो विकता. पुणून सरकारान खंय तरी जेन्ना अशा पद्दतीचे जेन्ना होलसेलर जे आसता हांकां खंय तरी सबसिडी दिवपाची गरज आसा. जर तर हांच्या मेरेन जर सबसिडी जर पावली आसत जाल्यार म्हाका दिसता नाल्ल आनिकूय बी सवाय जातलो. त्या खातीर आमी पळोवपाक शकता की जो नाल्ल जो आसा हो जायत्या कारणां खातीर कमी जावं येता. कारण आमी जायते कडल्यान आयकता लोकां कडल्यान आयकता तो म्हटल्यारूच
टावरा खातीर जावं आनी कित्या खातीर ह्या खातीर जाय तो नाल जो आसा हो बारीक जाल्लो आसा। त्या खातीरूय बी एक वेळ म्हाका दिसता रेट जो आसा हो म्हाका दिसता खूब वाडलेलो आसा।